Like, subscribe, and get notified. आज पयसर आमकां चीफ मिनिस्टराक हें करपा जाय आनी गव्हर्मेंटाक पयसर की असले पब्लीक एक्सचेकराक तुमी इतली डिफ्रॉड करपाक कोणाचें लक्ष ना काय म्हणाचेर कित्याक जेन्ना आमी इतले आवाज उठयतात तेन्नाय बी तुमी हाचेर केअरलेस करता तुमी आमी आतां डिसेंबर साकून हेजेर उलयताले आनी इवन आफ्टर आमी हेजेर उलोवप जावन पसून जानेवारी काय फेब्रुवारीक 40 lakhs रिलीज केला ह्या एजन्सी कित सुमार दिले तें काय खबर ना कित्याक आमकां तें कांयच दिना स्टील अंडर प्रिपरेशन म्हणटात आमी प्लॅना कॉपी मागिल्ले कसले ड्रॉइंग दिला तेंय कांयच खबर ना आमकां सो हेजेर आमी आनीकूय इन डेप्थ वयतले बिकॉज आवर टेक्निकल टीम वी हॅव स्पोकन टू सम आर्किटेक्ट्स इंजिनियर्स ऑल्सो who are involved in such planning and through them we will get more inputs and give to the public, let the public know. तुम्ही शेडो काउन्सिल कंप्लेंट बी करतले विजिलन्स कंप्लेंट 100% करतले 100% करतले कित्याक चड गरज आहा इनफॅक्ट रायट फ्रॉम द डे वन तुमकां याद जाल्यार पळय हांव सदां म्हणीत आसा की हो जो मास्टर प्लॅन हें जें करपा आसा इट इज अ बॅकडोर फॉर कलरिंग ऑफ द ओडीपी कित्याक कार्लोस हेजेर सांगतलो तुमकां कित्याक सांगपा म्हळ्यार हेज्या पयलीं 2010 एक कॉम्प्रिहेन्सीव डेव्हलपमेंट प्लॅन म्हण केल्लो कॉम्प्रिहेन्सीव डेव्हलपमेंट प्लॅन फॉर मारगांव आनी तेन्ना 40 लाख मोडिल्ले आनी हेच भाशेन कितें प्लॅनिंग करून आमच्या म्युनिसिपालिटी मुखार हाडले आनी तेन्ना हांव चेअरपर्सन आशिल्लो आनी आमकांय बी प्रेशर आशिल्लो तो एप्रूव करून फायनलायज करचो म्हणून पूण जेन्ना हांवें पळयलें कित्याक आमकां इल्लेशें टेक्निकल नॉलेज आसा सो त्या टायमार आमी हो प्लॅन म्युनिसिपल हॉलांत डिस्प्ले केलो म्युनिसिपल हॉलांत डिस्प्ले केलो आनी लोकांक इन्वायट केलें तुमकां कितें आसा ऑब्जेक्शन सजेशन जाल्यार येवच म्हणून आनी त्या टायमार लोकांक कळ्ळें खंय कितें आसा तें आनी तेजेर आमी जी सुद्दां मागीर बरयल्लें आमी तेन्ना की सर्टन हें आहाय फ्लॉज आहा ते करेक्शन करून धाडच म्हूण आज दिसा पासून तो CDP थिंगा उरलो पूण 40 लाख गेले 40 lakhs ऑलरेडी त्या एजन्सी फारीक केल्ले. Watch on Herald TV.